आमच्या जीत भाईक जावो तो मामलेदार मेळटा, जीत भाईक जावो तो डेप्युटी कलेक्टर मेळटा, जीत भाईक जावो तो PI मेळटा. अशें जातकीर मागीर जीत भाईक सगळे पेडणे तालुको चलयतलो न्ही. त्यामुळे कोणाची केस रजिस्टर करप, कोणाची करप ना, NC करप ना, हे सगळे आमदारांनूच सांगप जर आसता आनी कोणाची ऑर्डर कशी दिवप इतलें जर तो ठरयतलो, कोणाच्यो रेंवेच्यो होडयो सोडप, कोणाचे पावले म्हाका आनी कोणाचे रावल्यात, हे जर सिलेक्टिवली करतले जाल्यार मागीर ही लोकशाही का कितें हो विचार करूंक जाय. आदी शोकॉज नोटीस दिवपाचें सौजन्य ना. तुज्या हातांत डेप्युटी कलेक्टर आसलो म्हणजे सगळी गजाल. लोकशाही खंयचीच गोष्ट फायनल नासता जाल्यार लक्षांत दवरचें. आणि ही पोरकटपणां जेचे हातरापणां आसा, जेणे अनेक प्रकारचे बेकायदेशीर गोष्टी केल्ल्यो आसा, ताणें म्हाका कायदो शिकोवची गरज. हांव काही आमदारांक जाय तश्यो मुभा मेळटात. तसलोच म्हजे कडेन आसा एक, अशें ताणें म्हटलें आसा जाल्यार पळय मजा पळयात अशें प्रेसाक खंय तरी सांगतना हांवें आयकल्लें. मागीर ताका सगळ्योच मजा दिसतात. सील मारला म्हणून हमय मारता. आमदाराच्या तोंडातसून हे सील मारपाचें 1-2 दीस पयलींच आयलां. 35,000 जागा कशी सील केली हांव नको. कितें सो कॉल्ड स्ट्रक्चर आसा, टेम्पररी स्ट्रक्चर जे केल्ले आसा वुडन हे, ते सादारण 600-700 स्क्वेअर मिटरांनूच आसा. म्हणजे सादारण 34,000 जागा मोकळीच आसा, बंद दवरला. भायर ताणें बोर्डय मारला की रेस्टॉरंट क्लोज्ड फॉर रिनोवेशन. ताका कोणी तरी म्हाका दिसता 1-2 खंयच्या तरी खात्यांनी आनीक भितर इम्प्रुवमेंट करपाक सांगलेली. एक फायर ब्रिगेडीन आनी कोणी तरी अमक्यो गोश्टी जाय म्हणून. त्यामुळे ताणें अंडर प्रिंसिपल ऑफ नॅचरल जस्टीस जे म्हाका कळटा त्याच्यानुसार हांव सांगता की ताका शोकॉज नोटीस येवंक जाय, ताचो से आयकून घेवंक जाय आनी मागीर ताचेर एक्शन घेवंक जाय. आनी कंडिशन अशें आसा की ताणें सगळी लायसन्सीस जी आसात ती म्हज्या नांवार काडूंक जाय. काल एक तुमचे जमनीन एक हॉटेल एक क्लब तेचेर सीज करपाक आयले आनी तुमची बायटी आमी मिडियान घेवपाक गेल्ले. त्या वेळार तुमी म्हटलेलें की लँड आपली आसा. आतां खंय तरी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की काही लायसन्स जे आसात मागीर तुमचे पंचायतीचे म्हणा मागीर हेर जे लायसन्स आसा ते तुमच्या नांवार खंय तरी दिल्ले अशें हें मेळटा. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? हांवें सुनील देसाय ह्या मनशाक आनी ताच्या बायलेक सादारण ही 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा बरी मोठी रस्त्याच्या कुशीक ही 15 वर्सां खातीर लिजार दिल्ली आसा ट्युरिस्टीक एक्टिविटीज करपा खातीर. एग्रीमेंट केला हांवें ताचो. हांवें एग्रीमेंट करता आसतना भितरले जे माड आसात सादारण 200 पेक्षा जास्त आसात, 220 सुमार माड आसात, त्या माडांची मशागत हांव करतां. त्या माडांक पाणी दिवप, सारें दिवप, ते पाडप, हार्वेस्टिंग करप. माड आनी 20 झाडां वेगळीं आसात फ्रूट बियरींग बाकीची, म्हणजे चिकू, आंबे, काजू अशीं आसात. ही सगळीचो ताबो म्हाजे कडेन आसा. ताका ती जमीन वापरपाक दिल्या आनी कंडिशन अशें आसा की ताणें सगळी लायसन्सीस जी आसात ती म्हज्या नांवार काडूंक जाय. म्हज्या नांवार काडपाची कारण अशें की म्हाका म्हजी येदी प्रायम प्रॉपर्टी हेची ओनरशीप मालकी ही एस्टॅब्लीश करूंक जाय. कोणें तेचो गैरवापर करचो न्हय म्हणून हांवें माड मुद्दम म्हाजे कडेन दवरल्यात आनी तशीच ताची लायसन्सीस जी आसा ती सगळी म्हज्या नांवार काडपाक सांगल्यात. ताच्याय फुडें वचून ताणें लायसन्सा शिवाय खंयचोच धंदो करूंक जायना हेंवूय सांगलेलें आसा. आनी जर असल्यो गोश्टी जर तेजे कडल्यान चुकून खंयची गोश्ट जाल्ली आसा किंवा जाणीवपूर्वक जाल्ली आसात जाल्यार ताका जबाबदार, ही वील बी पिनलायज्ड. हांव तेचो सहभागी नासतलो. म्हाका कोणी सहभागी करपाचो प्रयत्न करचो न्ही. ती जागा विचार करा, आतां सील केली अशें म्हणटा जी, ती 35,000 जागा आसा. 35,000 जागा कशी सील केली हांव नको. बरं, ह्या 35,000 जागेन ताचे जे कितें सो कॉल्ड स्ट्रक्चर आसा, टेम्पररी स्ट्रक्चर जे केल्ले आसात वुडन ते सादारण 600-700 स्क्वेअर मिटरांनूच आसा.
म्हणजे साधारण 34,000 जागा मोकळीच आसा, जेतून माड आसा. आता हे माड बीन सिलींग कशें करप आनी कित्याक करप हांव नकळो. आनी कोणें आजनेरी जर केली जाल्यार अंडर प्रिंसिपल ऑफ नॅचरल जस्टीस जे म्हाका कळटा त्याच्यानुसार हांव सांगता की ताका शोकॉज नोटीस येवंक जाय, ताचो से आयकून घेवंक जाय आनी मागीर ताचेर एक्शन घेवंक जाय. म्हणजे जे रेस्टॉरंट गेले साधारण 15 दीस बंद आसा, 31 तारखे नंतर ताणें बंद दवरला आनी म्हाका सांगून गेला तो बंद दवरला. भायर ताणें बोर्डय मारला की रेस्टॉरंट क्लोज्ड फॉर रिनोवेशन. ताका कोणी तरी म्हाका दिसता 1-2 खंयच्या तरी खात्यांनी आनीक भितर इम्प्रुवमेंट करपाक सांगलेली, एक फायर ब्रिगेडीन आनी कोणे तरी अमक्यो गोश्टी जाय म्हणून. त्यामुळे ताणें तें करपाक सुरू केलेंय आसूं शकता. आनी आपूण आतां 15 दीस बंद अशें म्हाका ताणें सांगून गेल्लो. भायर बोर्ड मारला. आतां बोर्ड सांगता की हे रेस्टॉरंट बंद आसा फॉर रिनोवेशन, त्या रेस्टॉरंटाक शोकॉज नोटीसूय दिवंक ना आनी सील मारला म्हणून हबय मारतात. आमदाराच्या तोंडातसून हे सील मारपाचें 1-2 दीस पयलींच आयलां. म्हणजे तो जो हांगा हडफड्या जो क्लब खंयचो जवळो बर्च क्लब तसलोच म्हज्याय कडेन आसा एक अशें ताणें म्हटलेलें आसा. आनी पळय मजा पळयात अशें प्रेसाक खंय तरी सांगतना हांवें आयकल्लें. म्हणजे ताका सगळ्योच मजा दिसतात. म्हणजे ताच्या कडेन जर असो सिरियस गोश्ट जावं सारकी आसा जाल्यार ही शूड बी सिरियस अबावट इट. ती उमेदीन सांगपाचें न्ही, पूण ताणें आपले भाशेन मोठ्ठें हें केलां, काम केलां. आनी हांव नकळो ऑफिसर्स इतले कशे बळी पडटात ते. ह्या राज्यांत हांव काही आमदारांक जाय तश्यो मुभा मेळटात. म्हणजे म्हाका जावो तो म्हाज्या सराक आमच्या जीत भाईक जावो तो मामलेदार मेळटा, जीत भाईक जावो तो डेप्युटी कलेक्टर मेळटा, जीत भाईक जावो तो PI मेळटा. अशें जातकीर मागीर जीत भाईच सगळे पेडणे तालुको चलयतलो न्ही. त्यामुळे कोणाची केस रजिस्टर करप, कोणाची करप ना, NC करप का ना, हे सगळें आमदारानूच सांगप जर आसता आनी कोणाची ऑर्डर कशी दिवप इतलें जर तो ठरयतलो. कोणाच्यो रेंवेच्यो होडयो सोडप, कोणाचे पावले म्हाका आनी कोणाचे रावल्यात, हे जर सिलेक्टिवली करतले जाल्यार मागीर ही लोकशाही का कितें हो विचार करूंक जाय. ज्या ऑफिसरांनी येवन हांगा महान कृत्य केले ताणेंय बाबड्यांनी विचार करूंक जाय. एक म्हणजे ते बर्च क्लब बीन असले जे ते कंजस्टेड जें आसा, म्हजी प्रॉपर्टी 35,000 पेक्षा जास्त आसा आनी तेचे कडेन जे कितें ताणें केलां उडन टेम्पररी स्ट्रक्चर ते 700 म्हणजे 1000च्या वयर आसूंच शकना. म्हणजे 34,000 मोकळी आसा जागा अशी जाली न्ही. सर तितून आनी एक हे म्हणटात ती लिकराचे बी NOC तुमच्या नांवार अशें कितें आसा? न्ही, ज्यो NOC आसात, जी परमिशनां आसात ती सगळी म्हज्या नांवारच काडपाचें कंडिशन आसा. दुसऱ्याच्या नांवार जर आसली जाल्यार फाल्यां सकाळी म्हज्या मालकीक थिचल्ल्या धक्को पडूं शकता. म्हणून म्हज्या एग्रीमेंटा वेळारच कंडिशन अशें आसा की ऑल लायसन्सीस नीड टू बी इन माय नेम आनी खंयचेच लायसन्स आसच्या शिवाय तुवें धंदो फुडें व्हरूंक जायना. आतां मिठागर असो एक ग्लो केलो वता. त्या जमनीचें नांव मिठागर हें निश्चित, तें हांव बदलूं शकना. मिठागर थंय हांव 70 वर्सांचो मनीस, हांवें काय म्हज्या आयुश्यांत म्हज्या पुर्वजांची जमीन ती, हांवें थंय मीठ काडलेलें केन्ना पळोवंक ना. 100 वर्सां पयलीं बीन काडलें आसूं शकता आनी ताका लागून थंय ताका मिठागर मदला वाडा मिठागर अशें नांव त्या ठिकणाक पडलां. आमी
ती जमीन 36 घेतल्या 1936 म्हणजे आता साधारणपणे 90 वर्सां जाल्या आमच्या पुर्वजांनी आणि तेन्नाचें तेजें नांव तशेंच आसा. पूण हांवें केन्ना म्हज्या 70 वर्सांच्या आयुश्यांत थंय मीठ काडलेलें हांवें पळोवंक ना आनी मीठ काडलेलो मनीस कोण म्हाका तर आजा पर्यंत कोण मेळूंक ना. नांवां ही अनेक कडेन आसतात. केवळ मिठागर आसा म्हणजे नांव मिठागर आसा, मदला वाडा मिठागर म्हणून नांव आसा म्हणजे मीठ काडपाची जागा जाली. हांवें म्हज्या काळांत थंय फिश ब्रिडींग केलां, प्रावन्स ब्रिडींग केलां. ताच्या खातीर सरकारचे स्किमी सुद्दां कसल्यो घेतलेले आसतात. तांचे ते ग्रामसेवक बीन आसतात, ताणें येवन इन्स्पेक्शनां बीन केल्लीं आसतलीं वेळोवेळी. ताच्या खातीर आमी फीड हाडली, ती नुस्तें विक्री केल्या. आमी कोणायक तशें हें उत्पन्न काडपाकूय दिलें 3 वर्सांक 5 वर्सांक. मीठ हो प्रश्नच येवंक ना. पूण ठिकणाच्या नांवांत तें मीठ आसा, मिठागर मिठागर. तशें हांगा कुशीकचो गांव आसा, मांद्रे जातकीर फुडें एक गांव आसा आगरवाडो. त्या गांवाकय नांव आगरा वयल्यानूच पडलेलें आसा. आतां आगरवाडो हें गांव आसल्यामुळे नांव आसल्यामुळे ती सगळी एनवायरमेंटली हिची सॉल्टाची जाली, फ्रॅजायल जाली. नांव हें कशें आसूं शकता न्ही. ताका लागून हांगा कोणें तरी तें नांव धरून प्रहार करपाचो प्रयत्न कोणें तरी म्हणजे आमचो मित्र जो जीत भाई आसा, कारण सगळ्यांक खबर आसा हें, कारण तो ग्रहस्थ असो आसा, तो करच्या पयलीं आपल्या कार्यकर्त्यां कडेन बीन उलयता. आत्तां पळय हांव ताका 2 दिसांत कितें शिकयता, 3 दिसांत कितें शिकयता. आतां ताचे कडेन शिक्षण खूब आसा, वेगवेगळ्या क्षेत्रांतलें शिक्षण आसा. त्यामुळे तेचें शिक्षण खंयचें खंयचें हांवें स्विकारप हें हांव ठरयतलो. पूण खंय तरी काळ खंय तरी ताणें हांव जाणटो जाला बीन असो म्हटला, वय म्हजें खूब जालां अशें खंयचें तरी आदरय करता म्हटल्यार आदरूय करता वयाक लागून. वयाक लागून आदर करता जाल्यार मागीर कसली आजदऱ्यो करूंक जायना न्ही. पूण वयाक लागून आदर करता, पूण वयाक लागून तो घसरताय अशा स्वरुपाचेंय कितें तरी आसा तें. अजून म्हजी तितलें घसरप जावंक शकना इतली हांव ताका खात्री दितां. हांव पूर्ण ह्या वयाचेर हांवें 2-3 वर्सां पयलीं नर्सींग कॉलेज नवें सुरू केलां. हांगा म्हजो फ्लरीश जाता सगळो कॅम्पस, एड्युकेशनल कॅम्पस. हांवें बागायत्यो बिगायत्यो हातूनय म्हजें लक्ष बऱ्या पद्दतीन आसता. म्हजी प्लांटेशनां येवन पळोवची. त्यामुळे वयाचेर कांय परिणाम नासता. वय हें सादारण न्हवरो आसता ताका वय लागता, म्हज्या सारक्याक वय लागना. जाका न्हवरो किंवा न्हवरी आसता तांकां वय लागता. म्हाका वय फॉर मी एज इज अ मॅटर ऑफ प्रेस्टीज. एज हॅज गिवन मी एम्पल एक्सपिरियन्स. तो जो जिवनात जे सगळे अनुभव घेतलेले आसा ते हांव आतां उपयोग करता. आरोग्य देवान जर बरें दिल्लें आसा जाल्यार त्या अनुभवाचो उपयोग करप. आज सकाळ पासून ह्या आमदाराचे मनीस हांगा भोंवतीच्या गिरकार वाड्याचेर भोंवता आनी हाच्या हॉटेला विरुद्ध स्टेटमेंट दिया, आमकां डिस्टर्ब जाता, हें नाका. पूण ते बाबडे कोण दिवपाक तयार ना हेंवूय हांव आयकतां. आतां दबाव चालू आसा, तुवें दिवपूच जाय, नाल्यार तुजें हें अमकें करतलो तमकें करतलो, नाल्यार तुमची ती घरां टांगती तलवार जी आसा घराचेर तांच्या CR ती हांव तुमच्या भायर उडयतलो म्हणून तुमची म्हणूंक वयतले. असल्यो गजाली चल्लोल्यो आसात. ताणें इतलें सकल वचचें न्ही आनी इतलो उघडपणे वहावतूय वचचो न्हय. जीत हो म्हजे कडेन येणारो मनीस म्हजे कडल्यान एडवायस सुद्दां केन्ना केन्ना घेतला. ताणें इवन हे जे मेडिकल कॉलेजीक लिंक हॉस्पिटलाची इमारत आसा ताच्या संदर्भांतली ताणें म्हजे कडल्यान म्हायती घेतल्या. इलेक्ट्रॉनीक सिटी संदर्भांतली म्हायती घेतली. तो म्हायती घेवन वता पूण थंय ताच्या कडेन मांडप जाय त्या पद्दतीन जायना हेची म्हाका खंत आसा. पूण आमदार तो आमचो
त्यामुळे 5 वर्सां खातीर ही इज माय MLA. ताका लागून हांव ताचो पूर्ण आदर करतां. पूण ताणें ही भुरगेपणां थांबोवची, पोरकटपणां थांबोवची. ती म्हाका मुख्यमंत्री कितलो लागींचो, हेवटेन आयलो की म्हज्यागेर जेवल्या शिवाय वचत ना, हे लोकांक दिसूंक जाय न्ही हें सांगप. आनी मागीर तुजे लोक जे आसात ते मागीर ते पर्कुलेट करपाक भोंवप, दिस इज शियरली चायल्डिश. एक 15-20 भुरग्यांचो एक ग्रूप ताणें सांबाळ्ळा आनी जे सोशल मिडियाचेर ताची कितें येदी फुसकी सुद्दां आयली जाल्यार ताचें अभिनंदन भाई, अभिनंदन, कॉंग्रॅच्युलेशन भाई, तूं दानशूर, तूं कृपावंत, दयावंत, हे सगळें घालप आनी तेचेर समाधान मानून घेवप. ते एकदां केन्ना तरी दिसता, पूण सदां हे असल्यो गोश्टी जश्यो जाल्यो की तेचें फकाणां जातात. ताणें ते बंद करून म्हजें लुकसाण जालेंय आसा, पूण हांव तें सोंसपाकूय तयार आसा. पूण ताणें करता आसतना ऑफिसरांक वेठीक धरचें न्ही. अरे ऑफिसरांक किमान शोकॉज नोटीस दिवपाक तरी लाय मरे, ताचो रिप्लाय घे आनी तुजें ही गोश्ट ना आसा किंवा हे लॅप्सीस आसात आनी मागीर ऑर्डर काडा. सादी शोकॉज नोटीस दिवपाचें सौजन्य तुज्या हातांत डेप्युटी कलेक्टर आसलो म्हणजे सोपली गजाल. लोकशाहीत खंयचीच गोश्ट फायनल नासता हें ताणें लक्षांत दवरचें. आनी ही पोरकटपणां जेचे हातरापणां आसात, जेणी अनेक प्रकारचे बेकायदेशीर गोश्टी केल्ल्यो आसात, ताणें म्हाका कायदो शिकोवची गरज ना.